दिसपट्टी उत्तर ऐकू प्यांग जेजुक्रिस्ताच्या नावान योखा जुनाची 29 तारीख 2024 मरणाचो भस्म करपी इजायस पुस्तक 22:25-8 तो सासणाक मरणाचो भस्म करतलो सगळ्यांच्या पोळ्यांचेर व्हांवता तीं दुखां सर्वेस्पोर देव पुसून काडटलो आख्खे पृथ्वेर आपले पोरजेची लोस तो काडून उडयतलो कित्याक सर्वेस्पोरान अशें सांगलां. मरण शेवट न्हय, जेजू क्रिस्त ताका विशो म्हणटा. जेजू क्रिस्तान मरणांक एक न्हीद अशें म्हटल्या. ताणें म्हणलें लाजरस न्हिदलोलो आसा. जेजू क्रिस्तान लाजरसाक पुनून जिवन केलो. ते अस्तरी विधवे अस्तरी नेनाची ताजे पुताक पासून आनीक जारसाच्या दुवेक पासून तांकां ताणें न्हिदेंतले उठयली अशें म्हटलेलें आसा. ह्या संवसारान पळय जेन्ना कोण तरी तांचो जो मरण वेता पळय तांकां जायतें दूख जाता आनी तांकां कोणाच्यानूच बुजवण दिवंक जायना. पूण देवाचीं भुरगीं जीं क्रिस्तान आसा पळय तांकां जेजू क्रिस्तूच बुजवण दिता आनी तांकां एक भरवंसो आनी आशा आसा. तांच्या जीं लागचिलीं आसात पळय तांकां तीं पोत्तून पळयतलीं म्हणून. फकत क्रिस्ती जिवितानूच आमकां एक पुनर्जिवनपणाचें एक भरवंसो आनी एक आशा आसा. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवचें आनी एक कारण जावन आसा पळय तें मरणाचेर जोयत व्हरोंक आनी जीं कोण पळय मरणाचे भिरांतीन जियेतात पळय तांकां सुटका दिवंक. जेजू क्रिस्तानूच अशें म्हटलेलें आसा जुवांव 22:25-26 पुनर्जिवीतपण आनीक जिवीत हांवच. जीं कोण म्हजेर भावार दवरतात तीं मेलीं जाल्यारूय जिवीं आसतलीं आनी जीं कोण जिवीं आसात आनी म्हजेर भावार दवरतात तीं सासणाक मरचीं नात. हो भावार्थ आसा म्हूण तुका देवाचें उतर अशें म्हणटा. जेजू क्रिस्तान मरण आमच्या सगळ्या पासत ताणें चाकलें. हिब्रू 2:9 तरी देव दिता म्हूण मातसो ल्हान जाल्ल्याक म्हणजे जेजूक आमी पळयता. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां मोहिमेचो आनीक मानाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घाल्लो आसा. अशें ताणें देवाचे दोळ्यालायेन एक एकल्या मनशा खातीर मरण भोगचें आसलें. ताच्या पळय दुसरें येणें आसा पळय तेन्ना जेजू क्रिस्त जेन्ना पोत्तून येतोलो पळय जीं कोण क्रिस्तान मेल्यान पळय तीं पयलीं जिवन जातोलीं आनीक जीं आमी जिवी आसा पळय तीं ताज्या सांगाता मळबांचेर वा आमी एक जातोलीं. पयले ते सुलकारांक बरयलें चीट 4:16 आनी पयले करंदकारांक बरयलें चीट 15:4 अशें म्हणटा. विनाशी ते अविनाशी जाल्या उपरांत आनीक मरून वेता तें उमोर जाल्या उपरांत पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा तें उतर घडोवन येतलें. जोयत मेळ्ळें मरणाचो भस्म जालो. जेजू क्रिस्तान मरणाचेर पाताळाचेर सैतानाचेर जोयत व्हेलें. ताचे लागीं पाताळाचे मरणाच्यो चाय आसा. तो मरण पुनून जिवन जालो आनी ताचे लागीं मरणाचे आनी पाताळाच्यो आयज चावी आसा. प्रकाशनाचें पुस्तक 1:18 आनीक जेन्ना आमी पोले कोरिंदकारांची चीट 15:5 थिंगासर अशें वाचता. हे मरणा तुजें जोयत खूंय आतां, हे मरणा तुजें कूस खूंय आनीक उरलां. जेजू क्रिस्त त्या मरणाच्या सावळेचे ते वावेंतल्यान तो पासार जालो आनीक ताणें आपल्याचो आत्मो बापाच्या हातान ताणें दिलो आनी तिसरे दिसा तो मरणांतल्यान पुनर्जिवन जालो. मरणाचें जोयत व्हेलें आनी तो जावन आसा पळय पुनर्जिवनपणाचें पयलें फळ. आनीक ताणें खुशालकायेन ताणें म्हटलें हांव सासणांक जिवो. ज्या संवसारी लोकांक मरण म्हटल्यार तें एकदम कोडू आनीक चड दूख तांकां भोगता. पूण जी आमी क्रिस्तान आसा पळय आमकां मरण म्हटल्यार ती एक ब्रिज कशी, एक सांकवो कसो तो आमकां सर्वेस्पोरा सांगाता. स्वर्गार आमकां तो एक निसवण कशी आमकां ती
तेंकून संवसारांतल्यान स्वर्गाक आमकां ती तेंकलेली आसा. आनीक नियाळ करीत जाल्यार पळय स्तोत्र 23:6 अशें म्हणटा, सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दोया मोया म्हाका सोडची ना, सोरेसपळाच्या घरान सदांकाळ म्हजें ठिकाण. आमेन. सकाळचें वाचप जॉबाचें पुस्तक आवेसपूर 14:15-16, सांजचें वाचप दोम जो इतिहास आवेसपूर 9:22-43. सोरेसपळाचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.